आताच माननीय खासदार आणि संसदेतले बऱ्यापैकी एक खासदार सुप्रियाजी सुळे राष्ट्रवादी पवार गटाच्यो एक आदरणीय अशा तरेचे ते महिला व्यक्तिमत्व आसा आणि तांणी उत्तम कामगिरी ऑपरेशन सिंदूर जातकीच जे शिष्टमंडळाचें नेतृत्व केलें सुप्रियाजी सुळेन, ताका लागून एक बरी देख बाय पार्टिसन म्हणटात तशी राष्ट्राच्या हिता खातीर तांणी घालून दिली. थंय तांणी राजकारण हाडूंक ना आनी खूब फावटी ते ती सुप्रियाजी आवाहन करीत आसता ती एक बऱ्या पैकीची महिला हक्क समर्थक आसा आणि ती व्हडल्या बहुमतान निवडून आयली, खासदार जाली आणि तिणें सार्थ करून दाखयल्लो असो आपलो विश्वास मतदारावेलो. तर सुप्रियाजी सुळे हांचें आयज एक पत्र, एक आवाहन हांवें भावनीक वाचलें. ते इतलें सुंदर आशिल्लें की अशा तरेचें आवाहन म्हाका तरी रवी नायक हांच्या मरणा नंतर थंयची निवडणूक जी जातली ती फोंडेची बाय पोल आसा किंवा पोटनिवडणूक आसा ती ह्याच पद्दतीन रवी नायक हांकां श्रद्धांजली कशी ओपपा खातीर बिनविरोध जावची, अनपोज जावची म्हणून कोणेच प्रयत्न केल्ले दिसूंक ना. आतां कितें फरक आसा महाराष्ट्र आनी गोंय हांच्या भितर आनी बारामती आनी फोंडे हांच्या भितर? महाराष्ट्राची राजकीय परिपक्व संस्कृताय आनी गोंयची अपरिपक्व इमॅच्युअर चायल्डिश अशा तरेची राजकीय संस्कृताय. हांगा प्रसार माध्यमां खूब आसात. चॅनलाचो तर बुजबुजाटच जाल्लो आसा. प्रायवेट चॅनल, NGOचे चॅनल, एक्टिविस्टाचे चॅनल आनी न्यूज चॅनल, खासगी चॅनल, सरकाराचो चॅनल ना म्हणटकीच एक हांगा इतली अवाढव्य प्रसिद्धी मेळटा कोणें कितें फुतफुतल्यार, कोणें कितें उलयल्यार की सगळो गोंधळूच केओटीक अशें सिच्युएशन हांगा जालां. कॅकोफोनी म्हणटात ताका आमच्या इंग्लिशी भितर. कॅकोफोनी म्हणजे गदारोळ. हो गदारोळ इतलो की आतां एकलो उलयता, दुसऱ्याचो बायट घेता, दुसरो बायट घेता, सर थंय खंय तरी रोखडोच टीव्हीचेर आपूण ताचो इंटरव्यू घेता, थंय कितें तरी तो फार मारता, मागीर ताजेर आनीक कोण तरी मारता. अशें करून लोकांचें मनरिजवण करपाचें काम चालूच आसा. पूण एक म्हत्वाचो प्रस्न जो आज ह्या सगळ्या एंकरांनी, न्यूज चॅनलवाल्यांनी विचारूंक जाय की बारामतीन आतां ही वेंचणूक आतां 23 एप्रिलाक मतदान थंय जावपाचें आशिल्लें, तें चडशे कडेन जावचें ना. कोणें मुर्खपणां अपक्षान बी केलो जाल्यार ताका ते फाटीं उडटलेच, हे खात्री आसा. आनी मानादीक सुनेत्राबाई पवार ज्यो आसात त्यो बिनविरोध निवडून येतल्यो जवळ जवळ निश्चितच जाला. कित्याक एक मुखेल जो विरोधी पक्ष आयज आमच्या अजित पवार गटाच्या उमेदवारा विरुद्ध म्हणजे आमच्या सुनेत्राबाई पवार हांच्या विरुद्ध कॅन्डिडेट घालूंक सोदतालो, तांणी निमाणें आज डिसिजन घेतलें सुप्रियाजी सुळे हांच्या पत्राक मान दिवन, विनंतीक मान दिवन की थंय आतां काँग्रेस पक्ष आसा तो बारामतीच्या बायपोलां भितर पोटनिवडणुकीन आपलो उमेदवार दिवचो ना. म्हणजे जवळ जवळ 23 एप्रिलाकच थंय वेंचणूक जावपाची आशिल्ली आनी थंय गोंया भशेन प्रस्न निर्माण जावंक ना. आमी विचार करया की योग्य वेळाचेर महाराष्ट्र सरकारानूय बी आमच्या इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक जागृत दवरले. तांणी कांय म्हयन्या भितरच थंय 23 एप्रिलाक पोटनिवडणूक डिक्लेअर केली. गोंयच्या भशेन हांगा सगळे संत खरेंच सुशेगाद पद्दतीन ECI आनी हांगाचे जे सरकारानूच नेमिल्ले जे आयज गोंयचे चीफ इलेक्शन ऑफिसर असतात, ते CEO म्हणटात, ते IAS ऑफिसर असतात चडशे करून. आनी तांची निवड करता आसतना गोंय सरकार कितें क्रायटेरिया लायता तोय आमकां खबर ना. पूण तांणी व्हडलीशी पर्वा करूंक ना. 150 दीस पर्यंत भिजत दवरले आनी सांगलें हांगा आमी स्पेशल रिव्यू करतात रोलाचो आनी कितें करतात तातूंत बिजी आसा, तेजी कितें तरी सांगलें आसतलें. आमी तो सगळो कॉरस्पॉन्डन्स पळोवचो पडटलो. कोणें तरी RTI घालून ते विचारचें पडटलें की 15 ऑक्टोबर नंतर कांय म्हयन्या भितर जशें आतां बारामतीचे जाले अजित पवार हांच्या अपघाती मृत्यू नंतर, विमान अपघातान तांचो मृत्यू जालो आनी तांचे 5 वर्साचे मॅन्डेट जे मतदारांनी बारामतीच्या तांकां दिले ते तांकां पूर्ण करूंक जावंक ना. मागीर तांच्याच पक्षान NCP जो अजित पवार गट आसा तांणी डिसिजन घेतली. थंय हांगा आमची जी आतां तांची आसा मिसेस आसा तिका कोणेच अशें म्हणजे मुखार काडूंक नाशिल्ली की तुमी आतां जायात आनी हें करात म्हणून, नेतृत्व बी करात बी म्हणून. तर तांणीच पक्षाच्याच लोकांनी सुनेत्राबाईंक विनवणी केली की तुमी आतां तुमचे पतिराज आसात ते अकाली मृत्यू जाल्लो आसा आनी खरोखरच क्षत्रिय मराठा घराण्यांतल्या शूरवीर अशा तरेच्या पवार घराण्यांतल्या ह्या व्यक्तीन आनी जी एका व्हडल्या
तिचे कुळार जें आसा एक व्हडल्या राजकीय नेतृत्वांतल्यान ती आयल्या. घरांतूच तिका नेतृत्वाचे धडे सुनेत्रा ताई पवारांक मेळिल्ले आसात. म्हणटकीच ती लेचीपेची अशी महिला राजकारणी न्हय, आनी ती खरी राजकारणीच न्हय, ती समाजकारणी, आनी तिणें खूब काम आपल्या पद्दतीन केल्लें आसा. तरी आसतना तिका आमदार करची अशें NCP अजित पवार ग्रुपाक दिसलें आनी तिका उमेदवारी भरपाक सांगली. कित्याक 6 म्हयन्या भितर तिका निवडून असेंब्लीचेर म्हणजे विधान परिशद किंवा विधानसभा महाराष्ट्र हांचेर वचपाक जाता. आतां महाराष्ट्र आनी गोंय हातूंत इतलो जमीन अस्मानाचो फरक म्हाका दिसता की खरीच काकूळट करपाची ती आतां आमच्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची तांच्या उमेदवारान म्हणजे दोन आमदार जे आशिल्ले आनी फाटल्या इलेक्शनाक ते भाजपाच्या विरुद्ध उबे राविल्ले आनी तांची वक्तृत्व आनी सगळी तांची त्या वेळार जेन्ना जी कॅम्पेनिंग जाली, प्रचार सभा जाल्यो, तेन्ना कितें कितें मुक्ताबळां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी ऑल इंडिया तृणमूल काँग्रेसीच्या प्रचार मोहिमेन उधळिल्ली ती आमकां आतां याद नासत कदाचित. पूण महाराष्ट्रवादी म्हणजे महाराष्ट्रान विलिनीकरण करपा खातीर ज्या हितून भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या नेतृत्वा सकयल जो पक्ष स्थापन जाल्लो, त्या पक्षान होय विचार करपाक जाय आशिल्लो की महाराष्ट्रा कडेन लागींचे सांस्कृतीक संबंद आशिल्ले, क्लोज रिलेशनशीप विथ महाराष्ट्र, जाल्यार महाराष्ट्राचे जर आमी विधानसभा लेजिस्लेटिव्ह काम आमी पळोवपाची गरज आशिल्ली, तर सुदीन ढवळीकर आनी दिगंबर कामत आमच्या भशेन विधानसभेन उबे रावन बाबा आमी तुमचे बरोबर वचपी जरी पक्ष आसले तरी आमचें स्वतंत्र मत आसा म्हणून चीफ मिनिस्टराक जाप विचारूंक ना की आनी ताका विचारूंकय ना की तूं कित्याक करता काय म्हणून महाराष्ट्रान आतां फोन कर. एक सादें आतां जर लक्ष आशिल्लें आमच्या सुदीनबाब ढवळीकरांचे विधानसभेन की हें चल्लां तें सारकें ना, महाराष्ट्रान विधानसभा चालू आसा, थंय मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट किंवा आचारसंहिता जरी 2 मतदारसंघांत निवडणुको पोटनिवडणुको घेवपाक लागू जाली तरी थंय सगळे पक्ष हांचें एकमत आसा आनी बऱ्यापैकी थंय अंदाजपत्रकीय अधिवेशन चालू आसा. तर मोगो पक्षय फरफटत गेलो मुख्यमंत्र्याच्या फाटल्यान. कित्याक एक हट्ट धरून अक्षरशः त्या दिसा हांवें पळयलां की मुख्यमंत्र्यान घाई गडबडीन सामको वाग लागिल्ल्या भशेन फाटल्यान 2:30 सुरू जातकीच 3:05 पर्यंत सगळे गुठलायले. 30,182 कोटी रुपयाचें बजेट आयज मेरेन तरी असो एकय प्रेसिडेंट आयज मेरेन भारताच्या 1947 नंतरच्या इतिहासान आनी गोंयच्या 9 जानेवारी 1964 उपरांतच्या विधानसभेच्या इतिहासान जावंक ना. तुमी कोणी वाचना आसतले विधानसभेचो इतिहास, म्हाका अजाप ना तातूंत, कित्याक लोकांक ज्ञानूच ना विधानसभा केन्ना सुरू जाली, कशी चलता, रुल्स अँड प्रोसिजर्स ऑफ असेंब्ली कितें आसतात. थंय तुमकां पॉयंट ऑफ ऑर्डराच्या सकयल तुमकां व्हडली लांब वाचन करूंक मेळना, भाशणां बरोवन हाडिल्ली वाचूंक मेळना आनी सभापती दुर्लक्ष करता ताची संदी घेवन जे त्या दिसा एजेंडाचेर किंवा बुलेटिनान जे इश्यूजच ना ते तुमच्यान ते हाडूंक जायना, ताका वेगळो मार्ग बी आसता. हे सगळें सोडून थंय ज्या पद्दतीन कवळ्ळें अधिवेशन तें पळोवन महाराष्ट्रान कशा पद्दतीन असोच वेव्हार जालो तो पळोवंक जाय आमी. एक पयली म्हणटा ती जेन्ना नोटिफिकेशन महाराष्ट्रांतल्या बायपोलाचें आयलें तेन्ना तांणी बारामती आनी दुसरो एक मतदारसंघ आसा राहुरी दिसता म्हाका, त्या दोनी भावचळून वचूंक नाका, विधानसभा अधिवेशन चालू रावलें. हो महाराष्ट्राचो पयलो संदेश आशिल्लो की तुमी भुरगेपणां करूं नाकात, अशें आकूळ पिकूळ जायनाकात आनीक हाशें करून घेनाकात. म्हणून आमचें अंतर आतां एका फोनाचेर आशिल्लें, म्हणजे ताचे मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसान जे 20 लोक बसतात, OSD आसता, PA आसता आनी एक खूब पद्दतीन तांणी रचना केल्ली आसा आपल्या ऑफिसाची, चीफ मिनिस्टरचं ऑफिस. तातूंत एकल्याक कोणाक तरी फोन करून सांगपाचो महाराष्ट्र, तांणी करूंक ना, कांयच करूंक ना. म्हणजे तांणी दाखयलें की महाराष्ट्राची संकेताची संसदीय तांच्या प्रतिश्ठेची आमकां पर्वाच ना, आमीच व्हडले. गोवा विधानसभा, गोंयचो मुख्यमंत्री, महाराष्ट्र विधानसभा, महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री परस व्हडलो, चड शाणो, चड हुशार, ताका पर्वा ना की ज्येश्ठ जे महाराष्ट्र राज्य आसा येदें व्हडलें, फायनान्शियल आयज ते नंबर 1 आसा, GDPच्या हातूंत महाराष्ट्राचें कॉन्ट्रिब्युशन खूब आसा. हांव स्वता मराठी माध्यमाचो विद्यार्थी म्हणटकीच म्हाकाय अभिमान आसा की हांव खुबश्या हातूंतल्यान महाराष्ट्रांतली साहित्य संस्कृती हाजे कडेन लागींच्यान शिक्षण तज्ञ हांचे कडेन लागींचो संबंद आयलो आनी आमचे व्हडल्यांतले व्हडले थंय विद्वान जे आसात डॉक्टर रघुनाथ अनंत माशेलकर हेय बी थंय सेटल जाल्ले आसात आनी थंयचे विद्वान जे आसात लायक डॉक्टर जयंत नाळीकर हेय बी गोंयांत येवन वचपी, आमचे कडेन उलोवपी आनी सगळे तरेची चर्चा करपी
म्हणजे महाराष्ट्राचे आणि आमचे गोंयचे संबंध जे आसा कितलोय पॉलिटिकल वाद जरी घालो आणि खूब धर्मलंड पद्दतीन जरी घालो तरी ते कोणाकच पुचपाक सोपोवपाक कशेंच शक्य ना. पूण आमी महाराष्ट्राकडच्यान विधानसभेच्या संदर्भान वेंचणुकेच्या संदर्भान कितें आमी घेतलें बरें अशें तें पळोवपाक जाय. आतां दोनी कडेन आतां बायपोल्स डिक्लेअर जाल्ले न्ही जाले म्हणटकीच आतां बारामती बी आतां एक देहांत जालो थंयच्या आमदाराचो अजित पवारांचो, थंय डिक्लेअर जाले. आनी गोंयांतय रवी नायक हांचो मृत्यू जातकीचय थंय डिक्लेअर आतां 150 दिसांनी जालें. फरक कितें आसा? दोनी कडेन बाय इलेक्शनां जावपाचीच आशिल्लीं न्ही. म्हणटकीच अजित पवार हांच्या बद्दल जशी एक सहानुभुतीची लाट महाराष्ट्रान सगळ्याक पसरली तशी रवी नायक हे तांकां ज्येश्ठूच आशिल्ले मातशे सगळ्या पद्दतीन. जाल्यार रवी नायक हांचें स्थान जे गोंयांत आमच्या बहुजन समाजा भितर आसा, कश्टकऱ्या भितर आसा, शेतकारी कामगारा भितर आसा आनी स्वता हांव तांच्या बरोबर एग्रीकल्चर पॉलिसी तर हांव एक व्हडलें पुस्तकच बरोवंक शकता की ज्या पद्दतीन तांणी म्हाका फोन करून फोनार सांगलें, नंदू तुजो हेल्प आपल्याक जाय, 2014 पासून ही पॉलिसी जावंकच ना, कृषी मंत्री आयले गेले तांणी कांय करूंकच ना आनी त्या खातीर आतां आपूण म्हणजे एक आपले लायफाचें एक एम्बिशन आसा की ती एक पॉलिसी करुया म्हणून. तर आपल्याक ते टेक्निकल कांय कळना म्हणटकीच तुकाच मुखार दवरून आतां आपूण एक समिती करता आनी ती आमी बसून सगळे मेळून चर्चा करून आमी गोंयचें एग्रीकल्चर पॉलिसी किंवा कृषी धोरण करुया अशें रवी नायक हांणी म्हाका सादारण एक नोव्हेंबर 2022 पासून तांणी म्हजे कडेन संपर्क साधून म्हाका तांणी सांगिल्लें की तूं यो कमिटीचेर आनी तें काम कर. त्या पद्दतीन मागीर ताजें ड्राफ्टिंग करता त्या समितीचो चेअरमनूय तांणी म्हाका नेमलो आनी आमी तें वेवस्थीत काम करून तें मागीर 10 म्हयने सरकारान तांतयां कशी उबयलें ती पॉलिसी कित्याक तें अजुनूय कोणाक खबर ना. चवकशी करीत रावले आमी केन्ना करता. 7 मार्चाक हांवें स्वता तांकां पॉलिसीच्यो हांवें गुपीतपणान छापून घेतिल्ल्यो कित्याक ते कॉन्फिडेन्शियल डॉक्युमेंट आसता. म्हाका उबे रावन ते सगळे सेट्स तयार करचे पडले आनी ते सेट्स व्हरून मागीर ताजे सयो बियो मारून सगळ्यांचे मागीर ते दितकीच 7 मार्चाक 7 मार्च 2024 पासून 5 फेब्रुवारी 2025 पर्यंत सरकार कितें करताले तेच कळूंक ना म्हाका. पॉलिसी घेवन बशिल्लें ते एक उतराचो फरक करनासतना ती पॉलिसी मागीर कॅबिनेटाक घाली मुख्यमंत्र्यान आमच्या धांवत म्हणटात तशी. म्हणजे कितें आतां पॉलिसी पॅरालिसीस हांचो जाल्लो तेच कळना. जाल्यार एक ऐतिहासीक स्वरुपाचे क्रांतिकारी स्वरुपाचे भारतांतली पयली अशा तरेची अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी एक आपल्या मरणाच्या पयलीं रवी नायक हांणी करून फाटल्यान दवरली. ताच्या खातीर मागीर गोवा सरकारान ह्या अंदाजपत्रकान फक्त पॉलिसीच्याच त्या एग्रीकल्चर पॉलिसीच्याच अंमलबजावणी खातीर 20 कोटी रुपया दवरल्यात. आतां भाजपान आनी तांच्या पक्षान आनी आतां जो उमेदवार आयला तांणी कोणेच व्हडलोसो भर ह्या एग्रीकल्चर पॉलिसीचेर प्रचारान कित्याक दिवंक ना तें म्हाका कांयच कळूंक ना. ते तांचें धोरण आसतलें तशें की बाकीचे विकासाच्यो गजाली करप. आतां फोंडें आतां हें शहर आसा कितें आनी थंय विकास म्हणटा तो आतां आमदार कितें करतलो? तो नगरपालिकेक निधी दिवन सरकारान करून घेवपाचो आसता. आमदाराचें काम आसता तें विधानसभेन. तर महाराष्ट्रान जी एक मॅच्युरिटी आसा, प्रगल्भता, झगडटात आमदार झगडटात, विधानसभेन झगडटात, भायर झगडटात, अतिशय तोपता तशी विधानां करतात आनी तांची वक्तृत्वाय बरी आसतात. हजारांनी लोक सभेक जातात, लाखांनी लोक सभेक जातात. उद्धव ठाकरेजी, राज ठाकरेजी, स्वता फडणीसजी हे सगळे जे तांचे एका परस एक वक्ते आसात ते सामके मेजून मापून उलयतात, व्यंगोक्ती करतात, बाण मारतात, टिका करतात, बरोबर बसतातय बी, वडापावय खातात आनी हे सगळ्या तरेची एक थंय अशी एक पॉझिटिव्ह कल्चर महाराष्ट्रान जाल्ली आसा. थंय कितलेय एक आमी हें जरी काडले त्रुटी काडल्यो तरी बी ताजें अनुकरण गोंयांत दिसूंक ना. त्याच पद्दतीन फोंडें आनी बारामती हांगाच्या पोटनिवडणुकांचो बायपोलाचो विचार केलो जाल्यार तुमी पळयात की अजित पवार दादा वतकीच महाराष्ट्रांत जवळ जवळ सगळेच पक्षांतले लोक आसात ते हळहळ्ळे सारके की तांचो असो देहांत जावची गरज नाशिल्ली. तो वेळ सामको वायट आशिल्लो. सकाळीं धुवटे भितर ते विमान खंयच्या तरी वाटेन गेले आनी ते रानांक थंय पायलटाक हें दिसूंक ना अशें खूब जालें. मागीर ताची चर्चा आयजय बी जायत आसा. अपघात कसो जालो काय घातपात जालो तातूंत आमकां वचपाचें ना. मनीस गेलो तो गेलो ना. एक बरो मनीस, एक बरो राजकारणी, एक बरो प्रशासक गेलो ना. तर अजित पवार हांच्या मरणा नंतर थंय एक वातावरण अशें जालें की कित्या खातीर आतां ही सुनेत्राबाई पवार हांचो सोपूतविधी जातकीच कित्याक आनी थंय
इलेक्शना खातीर इलेक्शन म्हणून करपाचें. उर्वरीत अजित पवार हांचो जो कार्यकाळ आसा तो साहजिकच आता तांच्या घराण्यांतल्या कोणाकय मुखार काडिल्लो आनी त्या खातीर आतां सुनेत्राबाई पवार हांकां तांच्याच पक्षान फुडें काडले. तिणें स्वता जावन सांगून आपल्याक इलेक्शन लडोवपाचें आसा, मंत्री बी जावपाचें आसा अशें कांयच नाशिल्लें. ती तशी एक्टीव राजकारणांत नाशिल्लीच, ती समाजकारण करपी व्यक्ती थंय. आयजूय बी तिजो आब रोप बी आसा तो असो व्हडलो हें ना. म्हणजे गोंयांत आमी पळयतात की मंत्री फोन घेना, मुख्यमंत्री फोन घेना, सगळे म्हणजे इतले बिजी दाखयतात 24 वरां की वीट येता केन्ना केन्ना. हें कसलें राज्य काय म्हणून 1100 चौरस किलोमिटराचेर राज्य करतात. रानार खंय राज्य करतात हे हांवें सांगलां, शेताचेरय खंय राज्य करतात. तर हांकां आतां 16 लाख लोकांतले 10 लाख 11 लाख मतदार आसात. आतां जे तांकां वळखता तांचो फोन सुद्दां घेवपाची तांकां आतां म्हणजे आतां हें जायना, म्हणजे हेंच ना. म्हणजे ह्या आमदारांक 40 विचारूंक सोदता तुमकां निवडून येवपाची कला साध्य जाली, फॉर्म्युला इक्वेशन जमले की तुमी सगळ्यांक मागीर लाथाडून उडोवपाचे, अशें फापडून उडोवपाचे. मंत्री तर करतात कितें 24 वरां तेंच हांव विचार करता. इतले खंय आसता रे तुमकां कामां इतलीं? खंय आसतात कामां? तुमचे सगळे IAS ऑफिसर करतात मरे कामां, फायली क्लियर बी करतात ते. तुमी कितें प्लॅनिंग करतात? कसलें प्लॅनिंग करतात तुमी? तुमचें विजन कितें आसता? आतांच न्ही, भाजपाचेच न्ही, हाज्या पयलीं बी हांवें पळयलें आसा. सगळे अशें करून दाखयतात की जणू 24 वरां बिजी आसतात कशें. हांव समजूंक शकता की मुख्यमंत्री बिजी आसता, ताजे कडेन 22-24 कितलीं खातीं आसतात. ती कितलीं खातीं आसा हें खंयच ना. हे मुख्यमंत्र्याक हांव विचारूंक सोदता की तुमचे कडेन बाबा दोतोर सावंत जी खातीं आसा ती यादी तरी जाहीर करात न्ही. बाकीच्या मंत्र्यांक दिवन उरिल्ली खातीं आसता ती आमी बेरीज वजाबाकी करून सोदून काडपाची. तुमी एक वेबसायट तरी दाखोवची तुमच्या कार्यालयान म्हाका की ज्या जाग्याचेर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडेन खंयची खातीं आसा तें तांणी नमूद केल्लें आसा. ते खंय आसा ती म्हायती? तुमी कित्याक लिपोवन दवरतात तुमचे कडेन खंयची खातीं आसात ती? आमकां मागीर बुलेटिनांतलें लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीच्या थंय बुलेटिनान जे डिमांड फॉर ग्रँट्स येता त्या डिमांड फॉर ग्रँट्सान मुख्यमंत्री खंयच्या दिसा खंयच्या खात्याच्या हाका डिमांड्सांक जाप दितलो ताजे वयल्यान तुमचे कडेन खंयची खंयची खातीं आसता ती सोदत बसचें पडटा. इतले तुमी लिपोवन दवरतात. तुमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट लिपोवन दवरतात, तुमी डिटेल प्लॅन्स लिपोवन दवरतात. सगळे कडेन लपवाछपी करून सरकार आतां 2012 पासून चालू दवरला तुमी. अशा पद्दतीन गोंयचो विकास किंवा गोंयची कसलीच सक्षमता जावपाची ना. तुमी फक्त भाशणां ठोकत आसतात, घोशणा दीत असतात. हें कसलें राजकीय कल्चर? तुमी महाराष्ट्रा पासून तरी ज्या जाग्याचेर भाजपा आनी NCP युतीचें सरकार आसा शिंदे हांचें, आनी ते बरें काम करतात. हांवें स्वता शिंदे हांचो कामाचो एकंदर एप्रोच पळयल्लो आसा. तो सामको लोकाभिमुख आसा. तांचो सादो पोशाख आनी तांचे वागणें आनी हें पळयात लोकां भितर मिसळपाचें. आनी तुमची पळयात हांगा आसा ती गोंयांतली इतली कशी गुरमी येता कळना म्हाका. आतां एक आमदार जातकीच मंत्री जातकीच कशी येता ही गुरमी ह्या ल्हानशा गोंयांत? अशें नाशिल्लें मोगो पक्षाच्या काळांत. सगळे लोक म्हणजे आतां हांव त्या मोगो पक्षाच्या काळांतलो हांव एक विद्यार्थी म्हणून सांगता हांव तुमकां. प्रतापसिंग राणे हांच्या काळांतय नाशिल्लें. प्रतापसिंग राणे जरी खूब कडक व्यक्तिमत्वाचे आशिल्ले, शिस्तबद्ध आशिल्ले, तरी ती वळखताले हो कामत, हो आनीक कोण, हाका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, हाजें आयकुपाक जाय, ताजें सजेशन स्विकारपाक जाय, बऱ्यो आसलेले फुडें चालीक लावपाक जाय. ताजे उपरांत दिगंबर कामत, रवी नायक हांचीय बी मुख्यमंत्री पद पळयलां. रवी नायक 2 वर्सां मुख्यमंत्री आसतना तर सामकें लागींचे समजताले, सारके साथीदार कशे. तशेंच दिगंबर कामत हे मुख्यमंत्री आसतना. म्हणटकीच आतां एक कल्चर तुमी एक विचित्र तयार केला गोंया भितर. सगळें लिपोवन दवरप, फुटी मारप, लोकांची दिशाभूल करप, मिडियाची दिशाभूल करप, नॅरेटिव्ह दुसऱ्याच वाटेन करप. तुमी इन्फ्लुएन्सर बसयल्यात, तुमी स्पेशल फोटोग्राफर बी ते फाटल्यान फुडल्यान तुमचे फिरपाक आनी ते सोशल मिडियाचेर तुमची प्रतिमा उजळावपाक म्हणून तयार केल्यात. तेही सरकारच्या खर्चानूच आसतले, तुमच्या खर्चान ना. तुमकां दुयेंसां जाता तीं बी प्रायवेट म्हणून सांगतात, पूण खर्च कोणाचो जाता ताजेर? म्हाका आतां अजुनूय कळना की एखादो राजकारणी जो सत्तेचेर आसता, हांव सत्तेचेर आसा तांचें सांगता, माजी आमदार खासदाराचे मंत्र्यांचे सांगना हांव, रिटायर्ड तांचे कडेन सत्ता ना म्हणटकीच आमी कांय विचारूंक शकना की बाबा तुमचे गोवा सरकाराच्या बजेटांतल्यान तुमच्या वैजकी उपचाराचेर कितले पयशे खर्च जाले, खंयच्या हॉस्पिटलांत कितले पयशे सरकारान भरले. आमकां खबर आसा की म्हजे मित्र माजी मुख्यमंत्री, माजी संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हांचेर कांय कोटी रुपया सरकारी निधींतल्यान खर्च जाले. ते कशे करपाचे आशिल्ले? तांकां उपाय नाशिल्लो. आनी सत्तेरी नासतना जाल्यार कशें मागीर ते सरकार खास ठराव बिराव करून तांच्या निधीची तरतूद करपाचे ते खबर ना. पूण जेन्ना आतां मुख्यमंत्री म्हणटा की ते प्रायवेट आनी प्रेस म्हणटा प्रायवेट जाल्यार प्रेसांनी हो प्रश्न विचारूंक जाय की हो सगळो जो खर्च आसा तो कोणें केलो?
व्यक्तिगतरित्या केलो काय गोवा सरकाराच्या बजेटांतल्यान हो खर्च जालो, कित्याक तो अधिकार आसतात मुख्यमंत्री, राज्यपालाची फॅमिली बी. आणि जेन्ना सार्वजनीक निधींतल्यान जेन्ना कोणाच्या उपचाराचेर पयसो खर्च जाता तेन्ना प्रत्येक मतदाराक, प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाक हो अधिकार आसताच. नेमकें कितें जाल्लें, कशें जाल्लें. पूण आमकां हांगा इतलो गोंधळ घाल्लो दिसलो आतां मुख्यमंत्र्याच्या साद्या एका दुयेंसाचेर, आनी तातूंत लिपोवन आनी कितें दवरपाचें आसा हेंय विचारूंक सोदता हांव. खंयच्या आमदारान मंत्र्यान आपल्याक जें दुयेंस जाल्लें आसता, जशें आमचे मित्र सभापती गणेश गांवकर आनी मी गणेश गांवकर, हातूंत सगळी स्टोरी आपली सांगिल्ली आसा. तांकां ब्रेन स्ट्रोक किंवा कितें तो जालो प्रॉब्लेम, उपचार कितें जाले, सगळें सांगिल्लें आसा. उक्तेपणान ताणें आपल्या दुयेंसपणाची खबर दिल्ली आसा. महाराष्ट्रांतय बी कोण अशें लपवाछपी करीत बसना. पूण आयज आमी गोंयांत अशी एक वातावरण पळयल्लें आसा, एक नाटकी सामकें आनी बोगस. हांव एक सायंटिस्ट म्हणून सांगता, वी कॅन इजिली आयडेंटिफाय वॉट इज ट्रू, वॉट इज फॉल्स, वॉट इज रायट, वॉट इज रॉंग. हांव सायंटिस्ट म्हणटकीच आमी मायक्रोस्कोपाच्या सकयल घालून आमी अशें बारीकसाणेन पळयतात सरकार कशें चलता, मुख्यमंत्री कितें उलयता, खरें कितें आसता, फोट कितें तें, मंत्री कितें सांगतात, खरें कितें, फोट कितें, बारीकसाणेन आमी पळयतात. आमी कितें सामान्य मनशाच्या भशेन अशेंच वयल्या वयर तोंडाक आयलें आनी गायलें, तोंडाक आयलें आनी उलयलें, एक व्हिडिओ पळयलो आनी घालो एक फालतू कॉमेंट कितें तरी. बाबा तुका त्या विशयाचो अभ्यास ना, तूं कोणाचें जें आयकता कामतीचें बी, तो कामत कोण, ताणें 40-50 वर्सां गोंयची सेवा कितली केली, खंयच्या लेवलचेर केली, खबर नासतना कॉमेंट. हांवें कॉमेंट ऑफ केल्यात ताचें कारण की पयलीं म्हणजे स्वताच्या नांवांनी तुमी केन्ना कॉमेंट्स घालत ना, हें खबर आहा न्ही. कितें तरी बोगस नांवां घेवपाची, अल्फा, ओमेगा, बिटा, गॅमा, कॅट, डॉग, आनी भिजूरपणान अशे कॉमेंट्स घालपाचे. अशें एक गोंया भितर एक विकृत एक कल्चर तयार जाल्लें आसा. ही विकृती इतली भयानक आसा की लोकांक खंयच्याच प्रस्नाचेर स्वता अभ्यास करून सिरियसली वाचून आपलें मत तयार करून उलोवप हें शिक्षणच ना. डिग्र्यो आसात सगळ्यां कडेन, कांय कडेन सिल्वर मेडल, गोल्ड मेडल दाखयतले म्हाका आपल्या कडेन आसात बी म्हणून. कितेंच फायदो ना ताजो. तुमकां स्वताची राजकीय मतां ना, निरीक्षणां ना, आनी तुमी ती विचारपूर्वक तयार केल्ली ना जाल्यार कसली पोकळ, बोगस, वाळटेन पोखरिल्ली अशी लोकशाही गोंयची. हांगा इलेक्शनां पंचायतीक, नगरपालिकेक, जिल्हा पंचायतीक आनी लोकसभा आनी विधानसभेक जायत रावतलीं. गोंय कुसत वतलें, पोखरत वतलें. आमी फक्त जेवतले, खातले, न्हिदतले आनी एक अपेक्षा करतले की खंय तरी आमकां संरक्षण आसा, आमचो गळो चिरूंक ना, खून करूंक ना, आमचें लुटून व्हरूंक ना, इतलेंच. म्हणजे राज्य आसा कशें दिसतलें थंय, पूण सबस्टेन्शिव, सखोल, विजनरी अशें कांयच जावचें ना. तशेंच तुमी दाखोवन दिलें आतां. कित्याक बिनविरोध जावंक ना फोंड्याची बायपोला ती. तुम्ही ज्या पद्दतीन सत्ताधारी भाजप पक्ष, ताजे समर्थक पक्ष आनीक मागीर विरोधी पक्षाचे लोक थंय जेन्ना हांची कूड आमच्या रवी नायक हांची थंय आतां अंत्यसंस्कार जावच्या पयलीं माटोव घालून बी ऑक्टोबरा भितर, ऑक्टोबरान 15 तारखेक अंत्यसंस्काराची तयारी जाल्ली आनी मायकाचेर एकले येताले, उलयताले. ताच्या पयलीं त्या दिसांनी जितले व्हिडिओ बायट्स दिल्ले आसात ते तुमी तपासून पळयात वेगवेगळ्या पक्षाचे. सगळे अशें दाखयताले की सगळे ते रवी नायक हांचे लागींचेच आसात आनी तांचे कितें ते फुडले विचार आनी कार्य ते मुखार बी व्हरपाचे आसात. म्हणजे तुमकां आतां त्या वेळाचेर असो साक्षात्कार जालो की रवी नायक हे व्हडले नेते आशिल्ले बी जाल्यार मागीर तुमी एक 16 म्हयने 17 म्हयन्या खातीर मागीर कित्या खातीर तुमी इलेक्शनाक कॅन्डिडेट घालपाचो हट्ट धरलो. कांय पक्षांनी उमेदवार आयातय केले, लास्ट मिनटाक तांणी भितर घेवन तांकां उमेदवारी दिली. म्हणटकीच प्रस्न निर्माण जाता असो की बारामती आनी फोंडें हातूंत फरक कितें, गोंय आनी महाराष्ट्राच्या भितर फरक कितें, कितें फरक हो म्हणटा तो थंय एक समजूतदारपणा आसा, एक रिजनेबल तांचे कडेन सेन्स आसा की महाराष्ट्रान हट्ट धरूंक ना. थंय व्हडले व्हडले राजकीय पक्ष आसात, तांणी सत्ता भोगल्या, सत्तेवेल्यान देंवल्या, सत्तेर चडले असले पक्ष आसात. तांचे भितर एक समजूतदारपणा आसा की सुनेत्राबाई पवार जी आज महाराष्ट्रान आज मंत्रिमंडळान आसा तिका आतां विधानसभेचेर पावोवपाक जाय जाल्यार मागीर कित्याक हट्ट धरपाचो, उमेदवार करपाचे म्हणून सुप्रियाजी सुळे हांच्या पासून आमी देख घेवपाक जाय आशिल्ली. गोंयच्याय बी हांगा विरोधी पक्षांनी देख घेवपाक जाय आशिल्ली सगळ्या प्रेस्टीज पॉयंट करनासतना की तांकां खुमखुमी आशिल्ली फोंड्याची बाय इलेक्शन फायट करपाची. आनी त्या खातीर ते आपली भाशणां रवी नायकाच्या समर्थनाक बी केल्ली विसरले आनी तांकां दिसलें कितें की रितेश बाब आनी आमचो जो रॉय आसा तांची कांय लायकी ना परती राजकारणांत येवपाची. आनी तांणी कांय अशें सांगून नाशिल्लें की आमकां परती तुमी तिकीट दियात आनी पक्षा कडेन केन्ना वचूंक ना.
रितेश नायकाक राजकारणाचो भरपूर अनुभव आसा, फोंड्याच्या नगरपालिकेचोय ताका अनुभव आसा. तो कितें काल पयरचो न्ही. ताणें PS रवी नायक सीताराम कॉलेज बी फार्मसी कॉलेज बी सगळी वेवस्थीत संस्था चलयल्ली आसा. म्हाका रिपोर्ट मेळटात म्हजे विद्यार्थ्यां कडच्यान थंय शिकयतात ती. बरें काम ताणें चालू केल्लें आसा आनी तो सामको नमळायेन वागपी भुरगो रितेश पयलीं पासून. आमी भुरगेपणांतसान वळखतात ताका. तर सुनेत्राताई पवार हांकां महाराष्ट्रान जो एक न्याय दिलो तो रितेश नायक हांकां मागीर तांची उमेदवारी जाहीर जातकीच बाकीच्या राजकीय पक्षांनी कित्याक न्याय दिवंक ना स्पोर्टिंगली. जर महाराष्ट्रान खिलाडू वृत्ती आसा, एक स्पोर्टिंग कल्चर तुमकां जर महाराष्ट्रान दिसता जाल्यार ते गोंयान कित्याक दिसना. बारामती केदो व्हडलो मतदारसंघ आनी गोंय फोंडें हो केदो व्हडलो मतदारसंघ. खंयचो मतदारसंघ व्हडलो. म्हणटकीच हो विचार करून सुप्रियाजी सुळे हांणी जें पत्र बरयलें ताका मान दिवन आयजूच डिक्लेअर जालां कांय वेळा पयलीं की बारामती मतदारसंघान विधानसभा सुनेत्राताई पवार हांच्या विरुद्ध काँग्रेस पक्ष उमेदवार घालचो ना. प्रमुख पक्ष महाराष्ट्रांतलो आनी तांचे वोटींग बेसी भरपूर आसा. बारामतीतय भरपूर आसा. लाखांनी वोट्स आसात तांचे शाबूत. तुम्ही पयलींचे इलेक्शन रिजल्ट बारामती विधानसभा आनी लोकसभा मतदारसंघाचे काडून पळयत जाल्यार कळटलें की काँग्रेस पक्षाचो वोट शेअर कितें कांय ल्हान ना थंय बारामती हातून. म्हणजे ते फायट दिवपाचे आनी ते विचित्र जावपाचे. प्रचार सभान बी गरजे भायर मागीर कडवटपणा येवपाचो, कोडू जावपाचे. पूण गोंयांतलो कोडूपणा इतलो वाडला की एक ल्हान ल्हान ज्यो पार्टी जांचे कडेन आतां काँग्रेस पार्टी कडेन आतां 23% परसय चड वोट्स ना. आम आदमी कडेन पार्टी कडेन 6 ते 7% आनी इतलो प्रचंड खर्च करून आनी इतले तांचे नेटवर्किंग वाडोवनय बी 6-7%चेरच ते उरल्यात. आमचे रिव्हॉल्युशनरी गोवन पार्टी फाटी हाडटीस उमेदवार घालून तांणी पयलेच खेपेक 10% वोट केले. ते पोगो बील बी त्या व्हडल्या भावनीक मुद्द्याचेर आदारीत अशे ते वोट्स आशिल्ले आनी खुबशे तांचे जे उमेदवार आशिल्ले तांणी स्वताचेच खुबशे पयशे खर्च केले. आमकां कांय खबरूच ना की खंयसून तांणी उमेदवार उबे केले, कशें जाले. पूण एका चळवळींतल्यान ते जाल्ले गोंयकारपणाच्या गोंयच्या व्यक्तिमत्वाच्या चळवळींतल्यान तांणी ते कांय व्हडले तांचे कडेन रिसोर्सीस नासतना खूब वॉलंटरी पद्दतीन झगडून तांणी प्रचार करून आपल्या पद्दतीन एक नवी पद्दत तांणी आपणावन तांचे पद्दती हांवें पळयल्ले आसात. ते उत्साही भुरगे आसात सगळे. ते जेवना खायनासतनाय बी खूब काम करतात. तांचे कडेन वॉलंटियर पद्दतीन काम करपी खूब भुरगे आसात आनी ते खूब प्रामाणीकपणान गोंयच्या खातीर गोंयच्या हिता खातीर काम करतात. आनी आतां तांणी बी आतां रवी नायक हांकां श्रद्धांजली ओंपता आसतना बऱ्या पद्दतीन विरेश बोरकर, मनोज परब हे गेले थंय आनी तांचे बरें हांवें बी विरेश बोरकर हांची रवी नायका कडेन हांवें तांकां वळख करून दिल्ली आनी रवी नायक हांकां सांगिल्लें की तांच्या सांतांत्रे मतदारसंघान कितें इश्यू जाले मानशेचे हाजे शेत्याचे शेतकाराचे जाल्यार मदत दिवची बी. तर तांच्या मतदारसंघान आसतनाच हांवें रवी नायक हांकां फोन करून सांगिल्लें की आमची मिटींग बी जाली थंय खाजनाचेर बी. असो सौहार्दपूर्ण हें आशिल्लो. आनी इतलेंच न्हय तर रिव्हॉल्युशनरी गोवन पार्टीचे आमचे जे मित्र आसात उमेदवार आमचे आमदार विरेश बोरकार आनी थंय वचून तांकां एक आंब्याचें रोंपूय बी दिल्लें ताजे केबिनान रवी नायक आनी तो फोटोय बी प्रेसान पब्लीश केल्लो. अशें बऱ्या पैकी देख दिवपी रवी नायक हे सामके ह्या तरूण आमदारांक नेते आशिल्ले. जाल्यार मागीर आतां थंय एका 16 म्हयने जर उरिल्ले इलेक्शनाक तेन्ना म्हणजे ऑक्टोबरच्यान जेन्ना मरण जालें तेन्ना, आतां तर सामके कमी आसात, जाल्यार मागीर खुमखुमी येवन मागीर कॅन्डिडेट्स कित्याक घालपाची गरज आशिल्ली. आतां आमी विचार करुया 15 तारखेक नोटिफिकेशन आयलें. कांय लोक रावले ते अनपोज जाता काय म्हणून. कित्याक ते अनपोज जाल्ले जाल्यार कोण कोर्टान वचपाचो. म्हाका सांगात तुमी कोण वचपाचो कोर्टान. जर पयलींच डिक्लेअर जाल्लें की रितेश नायकांची उमेदवारी डिक्लेअर जाली आनी कोणूच कोर्टान वचपाक तयार ना. आमचे इलेक्शनाक मागीर ताका विरोध करपाक तयार ना. काँग्रेस करना, आम आदमी पक्ष करना आनी कोणूच करना. गोवा फॉरवर्ड पार्टी कॅन्डिडेट घालना, RGP घालना. जाल्यार अशें वातावरण जावपाचें की ते बिनविरोध जातलें आनी मागीर नोटिफिकेशन येतकीच आनी फॉर्म भरपाच्या वेळाचेर कोर्टान कितें जरी ती केस जरी त्या वेळाचेर कोणें घाल्ली आशिल्ली जाल्यार मागीर कितें जावपाचें. त्याच दिसा डिक्लेअर जावपाचें ज्या दिसा फॉर्म बी फाटीं घेतात त्या दिसा की रितेश नायक हे फोंडा मतदारसंघांतल्यान बिनविरोध वेंचून आयले आनी मागीर ते मागीर इनफ्रक्टस जावपाचें न्ही. कोर्ट कितें म्हणपाचें मागीर निकाल दितना कितें जावपाचें. कित्याक ज्या दिसा उमेदवारी अर्ज हो फाटीं घेवपाचो दीस आसता त्या दिसा जर एकूच जर अर्ज आयलो जाल्यार मागीर जो ऑफिसर आसता तो इलेक्शन ऑफिसर तो डिक्लेअर करपाचोच न्ही की. आनी बारामती आतां 23 एप्रिलाक आतां इलेक्शन जावचें ना. ताच्या पयलींच आतां कितें आसा तें डिक्लेअर जावन तो विशय सोंपतलो. हें पळयतलें आमी. म्हणजे महाराष्ट्र आनी गोंय हातूंतलो हो एक फरक आमकां दिसता स्पश्ट की आमचे कडेन अशी परिपक्व कल्चर ना, स्पोर्टिंग कल्चर ना. हांगा खुमखुमी खूब आसा.
खूब म्हणजे वैयक्तीक टिका करपाचो प्रत्येकाक हावेस आसता. हांचे कडेन इश्यूज कांयच ना. एसेंब्लीन सारकी कामां करपाची ती करनात. अजुनूय बी बाबा कोणूच कोर्टान वचपाची भास करना. आनी ताका लागून दुख्ख जाता की हें अशेंच फुडें चलत रावतलें काय कितें म्हणून. आनी महाराष्ट्राच्या एक बरी जी देख जी आसा आज बारामती मतदारसंघान आज बायपोल जावचें ना हें जवळ जवळ निश्चित जाल्लें आसा. आनी फोंड्याची आमची फकाणां कितें जाली ती सगळ्यांनी पळयली. ची तू जाली सगळ्यांची न्ही. आतां ताजो केस कित्याक काडून बसल्यात तुमी. आनी आतां आनी आरती कित्याक उवाळटा. इलेक्शन कमिशनान अशें करूंक जाय आशिल्लें, तशें करूंक जाय आशिल्लें. इलेक्शन कमिशनान कितें करूंक जाय आशिल्लें तें तुमी विधानसभा जेन्ना गुटलायली तेन्ना तुमी कित्याक विचारूंक ना तांकां बरोवन. फक्त एक रिव्हॉल्युशनरी गोवन पार्टीनूच तांकां एक पिटिशन धाडलें. तुमी कित्याक धाडूंक ना बाकीच्या काँग्रेस किंवा आम आदमी पक्षान. तुमी पिटिशन कित्याक धाडूंक ना. तुमचे कडेन आसात न्ही बरे बरे वकील. कित्याक धाडूंक ना तुमी पिटिशन इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया की कित्याक विधानसभा गुटलावपाक खंयचो कायदो वापरलो काय म्हणून मुख्यमंत्र्यान आनी सगळ्यांनी. हें विचारपाची गरज आसा न्ही कोणें तरी. म्हणटकीच आमी फक्त मन रिजवणेचेच म्हणून एक प्रकार राजकारणांतले सगळे चर्चे कडेन पळयतले. हे मुलाखती आनी कितें चल्ल्यात त्यो. आनी सगळे तोंडार पोटार एक आनी भितर पोटान एक ओठार एक अशें कित्याक उलयतात तर. कितें स्पश्ट जाता तें सरळ सांगात मरे. अशें लिपून लिपून कित्याक उलयतात तुमी आतां. तुमी सांगपाचें न्ही बिनविरोध जावपाची गरज आशिल्ली म्हणून. जर बारामती आज जर अजित दादा पवार हांच्या मतदारसंघान तांकां उरिल्लो कार्यकाळ सुनेत्राबाई पवार तांची मिसेस आहा तिका मेळचो तांच्याच कुटुंबातल्या म्हणून सगळे तांच्या विरोधातले पक्ष जर असा मान्य करता मतभेद कुशीन दवरून प्रखर मतभेद कुशीन दवरून की बारामती सुनेत्राबाई पवार हांकां केक वॉक दिवचो म्हणजे तांणी बिनविरोध निवडून येवचें आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. ह्या इलेक्शनाक तरी ना. आनी ते राखूनय दवरतले. म्हाका खबर आसा की फुडल्या खेपेक म्हणजे रेग्युलर जेन्ना इलेक्शन जातलें आनी कांय वर्सांनी महाराष्ट्रान विधानसभा निवडणुको जातल्यो तेन्ना तशी परिस्थिती नासतलीच न्ही. म्हणटकीच हांकां 16 म्हयने बी थार नाशिल्लो आतां रावपाक. हे आतां बाकीचे नांवां घेना हांव. तांकां थार नाशिल्लो. उमेदवारी जे सोदताले फोंडा मतदारसंघान तांकां थार नाशिल्लो. आनी प्रत्येक जाण आतां रवी नायकांचें नांव कशें घेवन उलयता आतां जणू काय ते वारसदार आशिल्ल्या भशेन विरोधी पक्षांतले बी. तुमी विधानसभेच्या भायर तांकां कितलो मान दिलो खरोच दिलो आनी तुमी कितें केलें. जी आमी इतले कश्टान सायंटिस्ट लोकांनी एक्सपर्ट लोकांनी गॅझेटेड पॉलिसी आसा 3800 म्हजे कडेन तेन्ना सगळे लोकांचे प्रस्ताव आयिल्ले ते सगळे वाचले हांवें. व्हडली फायल ती 3800 सुचोवण्यो आमी ज्यो वाचल्यो. आनी एक लोकांची पॉलिसी कशी आमी सगळ्या 12 तालुक्यान वचून लोकांची मतां आयकून ती तें धोरण एग्रीकल्चर पॉलिसी केलें. ते ताजे बद्दल एक उतरूय तुमी कांय काडूंक ना बरें तुमच्या प्रचारान. आनी आतां म्हणजे कसली हे तुमची मॅच्युरिटी आसा. मॅच्युरिटी कांयच दिसना म्हाका. पॉलिटिकली दिसना, लेजिस्लेटिव्हय दिसना, एडमिनिस्ट्रेटिव्हय दिसना, कॉन्स्टिट्युशनली दिसना. कल्चरच ना एक पॉझिटिव्ह कल्चर हांगा गोंयान. आनी ताका लागून आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की लागीं आशिल्ले जी 2 राज्यां आसा गोंय आनी महाराष्ट्र थंय गोंयान एक आमकां सामकें कन्फ्युज्ड केओटीक अशा तरेची एक बेशिस्त पोरकट चायल्डिश कल्चर दिसता. पॉलिटिकल चायल्डिश. आनी लिपोवपाची हांगा प्रवृत्ती चडूच वाडल्या भाजपा सरकारा भितर. हे रिपोर्ट लिपय ते रिपोर्ट लिपय. कुशावती जिल्लो करपाक चीफ सेक्रेटरीच्या सकयल चेअरमॅना सकयल कमिटी केल्ली. मुख्यमंत्र्यान वयल्या वयर कितें तरी उलोवन मेकळे जाले आमचे दोतोर सावंत. तांणी आयज मेरेन त्या चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर जो कुशावतीचो रिपोर्ट तयार केल्लो तो हावसातय मांडूंक ना, तो वेबसायटीचेर लोड करूंक ना, अपलोड करूंक ना, तो पत्रकारांक मिडियाकय दिवंक ना आनी आमदारांक तो दाखोवंकूच ना. आपयले एक मिटींग घेतिल्ल्याचें नाटक केलें आनी तो मागीर डिलिमिटेशन बी जावच्या पयलींच कुशावती जिल्लो डिस्ट्रिक्ट केलो. हें अशें गोंयांतच जावंक शकता. भारताच्या एक्काय राज्यान खंयचोच मुख्यमंत्री अशें लपवाछपी करून लोकांक गृहीत धरून अशें राज्य करचो ना. हें खूब चुकीचें चल्लां. हांव समजूंक शकता की साखळी प्रचंड बहुमतान तुमी निवडून येतले. खुबशे आतां आमचे जे मंत्री आमदार आसात तांणी मोर्चेबांदणी केल्ली आसा प्रचंड बहुमतान निवडून येवपाक. पूण आमी आतां गुलाम कशे सगळे आतां आमी आतां म्हणजे हें कितें म्हणटात तशें की अक्कल नाशिल्ले, शिक्षण नाशिल्ले, आमचे नॉलेज नाशिल्ले अशे लोक अशे धरून चलपाचे आनी ब्रूट मेजॉरिटीच्या बळाचेर आनी कितें म्हणपाचें आमी आतां. ही गुर्मी आनी हें जें आसता की आमी दिवचें ना, आमी दाखोवचें ना, आमी लिपयतले, आमकां गरज ना. DPR दिवपाची युनिटी मालाचो आमकां गरज ना. प्रशासन स्तंभ कितें आसा ताचो लॅब ब्लू प्रिंट दाखोवपाची आमकां गरज ना. डिस्ट्रिक्ट कुशावती कसो केलो ताच्या बाबतींत फाटल्यान स्टडी कितें आशिल्ली ती आमकां गरज ना. एसेंब्ली बेगीन गुटलायली कित्याक ताजें खरें कारण कितें आशिल्लें तें लोकांक सांगपाची म्हाका कोणाकच आमकां गरज ना. हें कशें कितले काळ चलयतले तुमी आतां. म्हणटकीच खंय तरी आतां हें हाज्या फुडें भरकटत वचपाचें आसा.
म्हणजे आता आशाच गेल्ली आसा आता की इतले म्हणजे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह आमची कल्चर आसा ती इतली पोरकट आनी इतली पोकळ जाल्ली आसा वाळटेन पोखल्ल्या भशेन की हांकां स्वतंत्र विचार स्वतंत्र अभ्यास कांयच ना हें दिसलें. हांचे कडेन व्हडले उंची उंची कोट्यांनी रुपये सरकारी हाका दित आसतात. पयशे आतां जे दितात ते कोट्यांनी दितात की फाटीं एका सरकारी वकिलाक गोंयच्या कोट्यांनी रुपये दिले. कोट्यांनी. हांकां कळत नाशिल्लें की सायंटिस्टाक एक बाबा एक 1.5 लाख 2 लाख पगार मेळपाक नाका पुरो जाता गोंयांत. पूण एक केस घेवपा खातीर कोट्यांनी रुपया सरकारी पयशे. इथे कितले कितलें आशिल्लें भितर इतलें कॉम्प्लिकेटेड बाबा वकिली सल्लो दिवपान तुमकां इतलें कॉम्प्लिकेटेड रॉकेट सायन्स कितें आशिल्लें. आनी आतां हांव विचारता हांव सरकाराक की तुमचे कडेन स्वतंत्र यंत्रणाच ना की हें सोदून काडपाची की बाबा कित्याक आमी इलेक्शन कमिशनाक जागृत करूंक ना ती. आमी कित्याक आमी तयारी दवरूंक ना की बाबा भाजपाच्या लोकांनी विचार करूंक जाय आशिल्लो की सगळ्या पक्षांची बैठक घेवन ज्या पद्दतीन बारामतीन आज हें बाय इलेक्शन जें आसा तें पोटनिवडणूक आसा ती बिनविरोध जातली तशा पद्दतीन एक मनोमिलन करपा खातीर तुम्ही सगळ्या पक्षांक लागीं हाडून आव्हान कित्याक करूंक ना की रवी नाईकांच्याच कुटुंबातले आमी आमचे जे हे आसात तांकां रितेश नायक हांकां उमेदवारी दितात. तुमी मान राखून तुमी आनी इलेक्शनाचो आग्रह धरनाकात. फुडल्या हाका तुमी जाय जाल्यार कॅन्डिडेट दवरात आनी बरी अटीतटीची लढत बिडत ती जाता ती फेब्रुवारी 2027 जावं न्ही. कित्याक आतांय बी सुनेत्राई पवार हांच्या विरुद्ध कॅन्डिडेट दवरनासतना कोणेच आश्वासन दिवंक ना फुडें दवरचें ना म्हण दवरतले. कॅम्पेनिंग जातलें उमेदवारी भरतले फॉर्म. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसतलो बाकीच्या पक्षाचे आसतले. आनी सुनेत्राबाई पवार जरी फुडल्या इलेक्शनाक एनसीपी अजित पवार गटातर्फे आनी भाजप युतीतर्फे रावल्यो उब्यो तरी तांकां भयंकर प्रखर लढत दिवचीच पडटली न्ही फुडल्या इलेक्शनाक जेन्ना महाराष्ट्रांत रेग्युलर असेंब्ली इलेक्शन जातलें तेन्ना. म्हणटकीर तुमी सगळ्यांनीच हें जें आतां आयकतात पळयतात तांणी विचार करूंक जाय. कित्याक हांव राजकारणाचो गेलीं 50 वर्सां डोळस निरीक्षक आसा. आमच्या घरान 1964-65 पासून पेपर येताले ते सगळे हांव पान पान वाचून काडटालो. असो एक राजकारणी ना ज्याच्या बरोबर हांवें काम करूंक ना उलोवंक ना चर्चा करूंक ना. खूब खूब कितें प्रत्येकाचेर हांव एक एक व्हिडिओ काडूंक शकता. 1964 पासून शशिकलाताई काकोडकर पासून प्रताप सिंग राणे पासून दिगंबर कामत सार्दिना लुईझीन पालेर सगळे व्हिक्टोरिया फर्नांडिसाचेर 50 एक व्हिडिओ काडपाक जाता इतलें म्हजे कडेन आसा भांडवल आनी सांगपा सारकें आसा तें बरें. आनी खुबश्यो गजाली आसात त्यो वादग्रस्त अशा तरेच्यो. विधानसभा कशी चलता ते सगळे पाठ आसा म्हाका सारकें. राजकारण तर गोंयचें सामकें म्हणजे कितें व्हडलें तातूंत कॉम्प्लिकेटेड आसा तें कळना आनी ह्याच लोकांनी तें कॉम्प्लिकेटेड करून दवरलां. आनी तातूंत आनीक तें कॉम्प्लिकेटेड करपाचें आतां काम वेगवेगळे चॅनल्स आनी कितें आहा तें करीत आसता. स्पश्ट कोण उलयना स्पश्ट कोण सांगना. अजुनूय बी प्रत्येकाक दिसता की न्यायालयान कितें तरी चूक केली गोवा बेंचान कितें तरी मिस्टेक केली. ही सगळी अज्ञानांतल्यान जाल्लीं आसात. जर 15 मार्चाक नोटिफिकेशन येतकीच इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचें वातावरण तयार जाल्लें की फोंड्याचें बाय इलेक्शन आसा बिनविरोध जावचें. बीजेपीन जर रॉय किंवा रितीश नायकाक जर उमेदवारी ताच्याच कुटुंबातल्या दिली जशी बारामतीन अजित पवारांच्याच कुटुंबातल्या व्यक्तीक ती उमेदवारी दिली. दोन्ही कडेन कांय वेगळे फरक पडूंक ना. आनी भारतांत शेकड्यांनी बाय इलेक्शनां जाल्लीं आसात. लक्षांत दवरात. घराणेशाहीचो डायनास्टी फॅमिली बी विचार कितलोय जरी केलो तरी आयज आमी पळोवंक जाय की भारतांत जेन्ना अशें अपघाती मरण जाता किंवा नैसर्गिक मरण जाता जाल्यार मागीर त्याच कुटुंबातली दक्षिण भारतांत जावं उत्तर भारतांत जावं तुमी काडून पळयात की कुटुंबातलीच व्यक्ती कोण तरी उबी रावता आनी मागीर तिका एक तर बिनविरोध निवडून दिवपाची प्रथा आसा परंपरा कशी जाल्ली आसा किंवा जावंक ना जाल्यारय बी मागीर ती आपल्या फाटबळाचेर सिंपथी वेव जो म्हणटा आमी ताजेर निवडून येता. खूब जाल्लें आसा अशें. म्हणजे भारतीय संस्कृती अशी आसा की ती हे शोक दुख्ख जो आसा तो विचारान घेता. लोक एक संदी दिवन पळयतात उरिल्ल्या हाजे खातीर आनी फुडल्या खेपेक मागीर ताजी शाश्वती नासता. लोक म्हणटात की आतां तुमी स्वताच्या बळाचेर निवडून येवपाक जाय. तर सुनेत्राताई पवार ज्यो आसात त्यो आतां बिनविरोध जरी निवडून आयल्यो तरी सगळे पळयतले गोंयांतले महाराष्ट्रांतले लोक की तांकां लढत दिवची पडटली. परती जर तांकां तिकीट मेळ्ळी इच्छा जर आसली निवडणूक लडोवपाची तांकां बारामतींतल्यान तशेंच गोंयांत जावपाचें. फेब्रुवारी 2027 सगळे रिंगणान देवपाक शकताले आनी आतांची जी निवडणूक आसा ती जर बिनविरोध जाल्ली जाल्यार हे आयज मागीर मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट विधानसभा मागीर गुटलावप मागीर कोर्टान वचून मागीर कोर्टान ते इलेक्शन कॅन्सल करप ही सगळें नाटक आमकां आनी हे सगळे जाल्ल्यो घटना आमकां पळोवपाची गरज कांयच नाशिल्ली. आनी त्या खातीरच आज एक अस्वस्थता कशी तयार जाल्ली आसा की आयज
खरो अन्याय जाल्लो आसा तो मतदाराचेर जाल्लो आसा, म्हजे सारक्या मतदाराचेर जाल्लो आसा, सुशिक्षितांचेर जाल्लो आसा. सगळेच सुशिक्षीत आसा. हांव सुशिक्षीत ह्या अर्थान म्हणटा की सगळे सुशिक्षीत मतदार आशिल्ल्यान सुशिक्षीत मतदाराचेर जाल्लो आसा. कारण आमकां आमच्या हक्काची जी विधानसभा आशिल्ली आनी जे प्रॉमिस केल्लें अधिवेशन आसा तें फक्त मुख्यमंत्र्याच्या आग्रहाक लागून आनी तांकां जी घाई जाल्ली बेगीन बेगीन गुटलावपाची, आनीक म्हाका कोणूच दिसना तांणी अंतस्करणाक स्मरून तांणी सांगचें की अशें कित्याक जालें आनी अशें तांणी कित्याक केलें तें. स्क्रिप्ट सुद्दां बरयल्लें तें हाजें, आमच्या सभापतीचो अहवाल आशिल्लो ताजें सुद्दां बरयल्लें कितें फुडें जातलें तें. हें सगळें आतां रेकॉर्डाचेर आसा. म्हणटकीर सगळी जबाबदारी येता ती आज गोंयच्या राजकीय वर्गाचेर येता, सगळ्या राजकीय पक्षाचेर येता की तांणी सांगचें जाता की बारामती जें जालें तें गोंयांत फोंड्यां कित्याक शक्य जावंक ना तें. ह्या प्रस्नाच्या उत्तरांतूच आमकां खुबशे आतां फुडले फेब्रुवारी 2027 कितें जातलें ताची दिशा मेळटली.